Welcome to Goa 365 English News Bulletin. I am Glenn and these are the headlines. People upset as fuel hiked once again, twice over the last couple of days. Want rates reduced, say vehicles have become a necessity today. Goa sees 2 COVID-related deaths and 220 positives while country reports 43,000 plus new cases, 44,000 plus people recover. Goa will also see heavy to very heavy rainfall on 10th, 11th, 12th and 13th of July. And now for the news in detail. People are frustrated over the repeated fuel hikes. They say that earlier only the rich could afford a vehicle, but now vehicles have become a necessity. People are demanding that the fuel rates be reduced, especially as these are increasing on an almost daily basis. Here's more. Fuel rates are skyrocketing, but the government is doing nothing, they allege. In Goa, fuel has reached 98.09 rupees and diesel is 94.36 rupees. Protests are happening, however almost daily hikes are taking place. The locals of Savarde have criticized government left and right. हेज्या पयलीं 10 पैसे आनी 5 पैसे पेट्रोलार रस्त्यार देंवताले, आमदारां वचोन गाळी मारताले जावं पॉलिटिक्सां वचोन काळे बावटे दाखयताले. आज आठवड्यात 2 ते 3 फावटी आतां बीजेपी राज्य पळय जाल्यार बीजेपी जेन्ना साकून सरकार सत्तेर आयलां तेन्नाच्या पळय जाल्यार दिसान दीस म्हयन्या पेट्रोल वाडटा. 20 पैसे 25 पैसे 10 पैसे 15 पैसे वाडयता जाल्यार एक वाडो तेजी तकली पावरफूल जाता मोदीली. 5 पैसे वाडोवन जाता आनी 100 कडेन पेट्रोल पावयले कडेन. म्हाका कळना लोक हे हांगसर आहा ते लोक बुद्धी आपल्या तकली चलयतात काय कितें चलना. ती म्हारगाय वाडल्या आनी तेगे भाशण म्हाजे कडेन आजुनूय आहा मोदीली. मोदी भाशण करताले अशें दिसतालें की आमी बसून काँग्रेस सोडून बीजेपी जॉयन जाला बरें जालें म्हण तेगे तें भाशण पळयतालें. ते 15 लाख म्हण म्हारगाय म्हण पेट्रोला रामदेव बाबान तेणें इतलो इश्यू केलेलो की पेट्रोल 30 ते 35 रुपया मेळटा म्हणून रामदेव बाबालें एक क्लिप आहा म्हाजे कडेन की रामदेव बाबान बीजेपी इतले जर सपोर्ट केलो की नवे तुमी भुरग्यां एलान केलें तेणें की तुमकां तर तुमी तर सरकार निवडून दिलें जायत बीजेपीचें तुमकां पेट्रोल 35 रुपयान मेळटा म्हणून. आज रामदेव बाबा शेपडे घालून बसले कडेन आसा. 2 आनी 1 रुपया आनी 2 रुपया दिवन आमकां कानाक घालनाका. तो जे रेटीन तुका पडटा म्हाजी अपेक्षा तूं आमचे फावोर करनाका, पूण जे काँग्रेसीन जे म्हण कितें केलेलें ते पद्दतीन तर तूं ते पद्दतीन काँग्रेस दिवपाक शकता. इंडस्ट्रियल इस्टेटी कडल्यान हांगा येतलो जाल्यार 100 रुपया पेट्रोल लागता. कित्याक 2 पावटी मारले जाल्यार दिसा 100 रुपया अशे वतात एक आदेसा. 2 आदेसा 200 रुपया जाय. आतां तूं 8,000चे समज पगाराचो कोणी आसा इवन कंस्ट्रक्शना वता ते मोटरसायकल घेवन वतात. तांणी करपाचें कितें तो सगळो पगार थंय घालपाचो भुरग्यांनी तांगे खावपाक कितें ते कोण चिंतत ना. सरकार आसा काय ना म्हणटा तेंच कळना. सरकार आसता ते बारीक मनशाचे एक हें पळोवपाक वेलफेअर पळोवपाक. ते वेलफेअर पळोवपाक खंयच कोणूच ना. सगळे आपल्यालेच वेलफेअर पळयत आहात. आयज हे पेट्रोल डिझेल जे आसा हे बेजीक नीड जावन आसा लोकांचे. तेन्ना सरकाराचेर कांयच हे करना. आयज पर्यंत सगळी लोक आयज सगळी बोवाळ मारता. प्रत्येक वेगवेगळी स्टेटींनी एजिटेशन चलता, पूण हे सरकाराक अजून बरी जाग म्हणटी येना. Goa 365 also went to Ponda and spoke to a few people on the issue. People here too are frustrated. Listen to what they have to say. अर्दे मारल्या कोविडान म्हणजे लोकांक खावपाक घेवपाची सुद्दां एक परिस्थिती आयज वायट निर्माण जाल्या. तितून अर्दे ह्या पेट्रोलान मारल्या. आनी एक हांव विशय मुद्दम नदरे हाडून दिवपाक सोदतां. जेन्ना ही GSTचो जेन्ना लागू केली, नोटबंदी केली, GST केली, तो GSTचो रेव्हेन्यू खंय वयता हो गव्हर्मेंटान दाखोवपाक जायो. कित्याक म्हाज्या हिशोबान पयलीं जी आमी टॅक्स भरताले आनी आतां जो टॅक्स भरता तितून खूब फरक आसा. आनी GST सगळ्याक कंपल्सरी आहा जाल्यार गव्हर्मेंटाची तिजोरी खंय तरी हांगसरल्यान भरो जाय. सो हांगसर तो GSTचो पयसो खंय तरी तुमी मेकअप करून हांगा लोकांक मातशें कम्फर्टेबल दिवपाक जाय. ही जी म्हारगाय लोकांक दिसता कितें सरकार म्हणटा की आपल्याक खबर ना म्हणून इंटरनॅशनल प्रॉब्लेम म्हणून सांगता. पूण ताजेर जो वयलो टॅक्स पळय आहा हो टॅक्स सगळो हो सरकार लोकांचो टॅक्स खाता. एक्चुअली जो प्रायस आहा मार्केट इंटरनॅशनल प्रायस तो 40 लागीं आहा. 40 मेळपाक जाय. पूण आमकां ह्या देशांत हें जें सरकार आयलां आमकां अच्छे दिन म्हणून सांगलें पयलें आनी सस्ते दिन म्हणून सांगलें आनी लोक बावडे आशेन रावले आनी हे लोकांच्या उलोवण्याक आमी फसले. मोदीन जे पळय मैं खाऊंगा न खाऊंगा करीत लोकांक तो आयज खायत रावलो. आयची परिस्थिती अशी आहा की कोरोनाच्या आनी हाका लागून बावड्या सर्वसामान्य गरीब मनीस जो आसा
रस्त्यार बसून जो बाबडो धंदो करतालो आयज ताजे हाल पळोवपाक नजो आमच्यांनी आनी अशें आसून ही पेट्रोलाची म्हारगाय म्हणटकच म्हाका याद आहा आमची गोंयची पणजेन कितेंय म्हारगाय जाली काँग्रेसच्या राज्यांत जाल्यार पणजेंतली सगळीं बायलां सगळीं आनी मनोहर पर्रीकार आनी तो तेन्नाचे आमकां रस्त्यार येवन नाचताले फुगडी घालताले ती अरुणा इराणी म्हणटा ती तांगली मंत्री आसा ती तर सिलिंडर घेवनूच नाचताली दिल्ली आज खंय तांची जाप ना मोदी जो प्रायम मिनिस्टर आसा ताचे आदले व्हिडिओ म्हजे कडेन आसात तो जे भाशण करता कहाँ गया हो काँग्रेस सरकारी इतना पेट्रोल क्यों महंगा म्हणून जो पळय उलयतालो आज ह्या मोदीक कोणे तरी विचारूंक जाय की बाबा रे आज हे पेट्रोल कशें ताजे हे फोटो ताणें फक्त आतां पेट्रोल पंपार ताजे फोटो हो तो थंय ताजे फ्री इंजेक्शन फोटो आतां इंजेक्शन जे पळय लोकांक दिता त्या लोकांक जनतेचे पयशेंतल्यान पूण मोदीचे फोटो कित्याक थंय सगळे कडेन आतां फक्त संडासान लावपाचे उरल्या ताजे फोटो आनीक आतां कोरोनाच्या टायमाक आतां सगळे लोक आतां सगळे शॉपां बंद धरून आनी हें धरून सगळे गरीब जाले आतां करपाचें कितें तें समजना म्हणजे गव्हर्मेंटान मातशें आतां रेट देंवयता Prahar Savardekar and Krishna Naik for Goa 365 from Savarde and Ponda. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. One man was trapped inside a house after a huge tamarind tree came crashing down on it on Friday morning. The house is located at Durbat Ponda. He was rescued by locals and shifted to a hospital. A car was also badly damaged in the incident. Here's more. The incident took place at around 11 in the morning where a tree fell on the house near Ganpati temple at Kaswada in Durbat Ponda. One Shridas Naik got trapped below the tree during the incident. Locals rushed to the site and rescued him. He was injured and was shifted to Sub-District Hospital in Ponda. A car parked in the vicinity was also damaged quite badly. Later, firefighters rushed to the site and cleared the tree. आज 11:43 आमकां पोंडा फायर स्टेशनाक कॉल येयल्ले एक झाड पडून मनीस ट्रॅप जावन उरलो पोंडार इमिजिएटली आमी टर्न आवट केला हो इन्सिडंट जो घडला तो कासवाडा तळावले इमिजिएटली पॉयंटार आमी रश जाले आनी हांगासर पब्लिकांनी ऑलरेडी ताका जो ट्रॅप पर्सन आसलो दास नायक ताका ऑलरेडी हांगासरल्यान शिफ्ट केला सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल पोंडा हे जे टॅम्परिंग ट्री हांगा आसलेलें चिचेचें झाड ते तो अर्दो पार्ट गाडयेचेर पडला अल्टो गाडयेचेर तो आमी ऑलरेडी क्लियर केला उरलेले काम क्लियर करपाक चालू आसा गाडी कोणाची ओनर ओनर बी अजून कळोंक ना कोण तो डिटेल आमी घेतले आनी तेणे सगळें गाडी रामेश्वर नायक हाजी ते म्हणटा डॉक्युमेंटेशन करून आमी फुडलो प्रोसेस करता Krishna Naik for Goa 365 from Ponda. Stray cattle are seen everywhere on the Margaon-Kankaun highway and also on the Naveli road, among others. These cattle are an obstruction to traffic movement and increase the chances of accidents, especially during the rains and in the nights. Many people have lost their lives due to stray cattle occupying the road. Some of them have been seriously injured. Vehicles have been damaged and life and limbs broken. The government should take care of this cattle if they are concerned about the people, locals say. सकाळफुडें ही आख्खी गोरवांनी रस्तो ब्लॉक करून दवरला आमी वचप कशें कांयच कळना आनी जायते कडेन ते एक्सिडेंट जावन अजुनूय न्ही जीएमसीन आनी हॉस्पिटल म्हाका दिसता कोमान आहात हेंचे कितें तरी करपाचें कशें हेंचे कोणूच ना वाली हेंकां हेंचो कोण मालीक आहा तेंकां तरी तेंच्यांनी हें करपाचें न्ही तेंकां खंय तरी जागो दिवपाचो जायना जाल्यार गव्हर्मेंटाच्या हातीन तरी तेंकां दिवपाचें कांय कळना कितें करपाचें तें एक्सिडेंट चड जातात एक्सिडेंट जावनूय अजुनूय बांबोळे एक दोग जाण कोमान आसा अशें आयकलां हांवें आनी वचपाकूय वाट ना ट्रक वयता अशे सायडीच्यान मागीर दुसऱ्या सायडीच्यान वयता मागीर ते रस्त्यारच झगडी करता आनी गाडी घेवन पडटा मागीर आनी हांकां कितें तरी एक ऑथॉरिटीन तेंचेर उपाय करपाचे आनी कायम स्वरुपाचे तेंचे एक तोडगो काडपाचो अशें हांव मागतां गोरव म्हणल्यार खूब त्रास करतात तांकां सद्या तेंच्या ओनरांनी सोडल्यात तांकां गोटी ना कांय ना गोटी मारून लोकांनी बंगले काडल्यात घरां काडल्यात आनी तांकां रावपाक जाता ती कितें जाता गव्हर्मेंटान हें करून तांकां गोशाळेवरच सोडपाची तांकां खूब एक्सिडेंट जातात एक्सिडेंट जावन सद्या इस्कॉल बंद जाता इस्कॉल बंद इस्कॉला वचपाक लोकांक जातात ना ट्रॅफीक जाम आसा म्हणजे एम्बुलन्स येयली हें येयली ट्रॅफीक जाम सगळें जाम आमच्या मुखार शॉप आसा शॉपा मुखार आमी कितें विकतात खंयच्या टायमार बायलां बिलां पडटात सडनली गोरवां मदीं येता धांवून हांकां गव्हर्मेंटान कितें उपनाऱ्या पंचायतीन तरी कितें करपाचें ह्या गोरवां लागून जायते जाण हांगा मेले तकली फुटली हात पांय मोडोन अजून हॉस्पिटल एडमीट आसात
आनी एक भुरगो मोरो एक कोमा आसून अजून घराडे आसा पॅरलायज जावन आसा. कितें जाल्यार कोणें हेजी एक्शन घेवची. आज हो जो रोड आसा तो नॅशनल हायवे 17 काणकोण साकून तो मडगांव आज नावेली टू कुंकळे ह्या रोडाचेर गाडयेच्या पेक्षा चड गोरवां रस्त्यार दिश्टी पडटात. ह्या गोरवांनी इतलो लोकांचो जीव घेतले कडेन आसा की सांगपाक मेजपा मेळपाना. कित्याक आज ही जी गोरवां आसात ह्याच स्पॉटाचेर जवळ जवळ 9 जाण आज मेले कडेन आसा हेजे पयलीं. म्हणटरीक ही जी गोरवां आसात ह्या गोरवांनी लोकांक अक्षरात हे ज्यो गाडी चलयतात जे मोटरसायकल चलयतात हांकां अक्षरात तेणी लोकांक साम काबार केले कडेन आसात. कित्याक ही गोरवां ह्या गोरवां फक्त रस्त्यार उरतात आनी हांकां पळोवपाक कोण ना. नावेली आतां जर नावेली पळयली नावेली रोड ब्लॉक करून दवरले कडेन आसा गोरवांनी. धाणेवाडी पळयलो धाणेवाडी आनी आतां कुंकळे पळयल्या कुंकळे. ह्या गोरवांचेर कोण लक्ष दितलो. एक्चुअली म्युनिसिपालिटी ह्या थंय जी पंचायत आसा त्या एरियेचे पंचायतीन पळोवपाक चिंता पूण हांगा कोण अशे ह्या गोरवांचेर पळयता अशें म्हण दिसना. सगळे कडेन तुमी पुलिसय कामां लायतात पूण हांगा पळयलें जाल्यार एक सुद्दां पुलीस हांगा कोणाक धांवडायता अशें म्हणना. जाय त्या कामां तुमी पुलिसय यूज करतात पूण बरी कामां तुमी यूज करनात. हें आज दिश्ट पडले कडेन लोक सांगता त्या हेणे कितलीशे लोक कोमा गेले कडेन आसात हातपाय मोडले कडेन आसा अजूनय सर्वायव जालना. तर ह्या बेगीच्या बेगीन ह्या गोरवांचेर कारवाय जावची म्हूण लोक मागतात. गोवा 360 खातीर हायवे वयल्यार रमेश नायक रावत. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Goa saw 2 COVID-related deaths and 220 positives on Friday. The country also reported 43,393 new COVID-19 cases and 44,459 recoveries in the last 24 hours. The COVID-19 death toll has reached 4,05,939 after 911 new deaths were reported in the last 24 hours. Active COVID-19 cases now stand at 4,58,727. Active cases now constitute only 1.49% of total cases. Also, the recovery rate has increased to 97.19%. The weekly positivity rate remains below 5% and is currently at 2.36%. The daily positivity rate stands at 2.42%, less than 3% for 18 consecutive days. Meanwhile, Union Health Ministry said the cases are once again rising in Maharashtra and Karnataka states. कि जहां एक स्थाई पर 3 जुलाई को महाराष्ट्र में 8,700 के करीब केसेस आ रहे थे, वह घटते घटते 6,700 तक पहुंचा. लेकिन उसके बाद से पिछले 3 दिनों से भी उसमें एक वृद्धि नोट की जा रही है. साथ ही अगर हम केरला में देखें तो जहां हम 2 जुलाई के समय पर 12,800 के करीब केसेस प्रतिदिन रिपोर्ट करते हुए देखते थे, वह घटते घटते 8,000 केसेस तक पहुंचा. लेकिन उसके बाद फिर करीब 14,000 और 15,000 केस प्रतिदिन के हिसाब से रिपोर्ट हो रहे हैं. हम स्टेट के साथ कोऑर्डिनेट कर रहे हैं. Union Health Ministry said there is resurgence of COVID-19 cases in United Kingdom, Russia, South Korea, etc. Health Ministry also showed videos of tourist crowds in Uttarakhand which can provoke resurgence of cases in India too. दूसरे देशों में भी ओवरऑल हम केसेस में एक रिसर्जेंस एक सर्ज नोट कर रहे हैं. जैसे हम आपकी दृष्टि में लाना चाहेंगे, यूनाइटेड किंगडम में जब वहां पर यूरो 2020 फुटबॉल मैचेस हुए उस समय पर पाया गया कि सडनली केसेस में एक वृद्धि नोट की गई. और जहां सेकंड पीक के समय पर ऑन एन एवरेज वहां पर डेली 59,000 केसेस आते थे, अब पिछले कुछ माह से कुछ समय से वहां पर भी वृद्धि नोट की जा रही है. फिर एक डिस्टिंक्ट पीक की तरफ बढ़ते हुए केसेस नोट किए जा रहे हैं और ऑन एन एवरेज अभी डेली वहां पर 27,000 के करीब केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं. यही स्थिति रशिया के संबंध में लाना चाहेंगे, जहां आप देखेंगे कि अब फिर से एक तीसरी पीक नोट की जा रही है. सेकंड पीक के समय पर जहां पर उन्होंने 28,000 के करीब डेली केसेस आते थे, अभी उस पीक में भी डिस्टिंक्ट एक 23,000 के करीब केसेस ऑन एन एवरेज डेली रशिया में भी नोट किए जा रहे हैं. कि कोविड-19 का खतरा टला नहीं है. अभी भी कई देशों में संक्रमण में वृद्धि देखी जा रही है, जैसे कि मैंने आपको दिखाया है, और वायरस की म्यूटेशन को भी मॉनिटर किया जा रहा है. उन्होंने कहा था कि हमारा उद्देश्य यह हो, भय पैदा ना हो लेकिन लापरवाही भी ना हो, और बल्कि लोगों से अपील की जाए कि वह हर संभव सावधानी बरतें ताकि हम
आने वाले समय भी इस महामारी से ऑन ए कंटिन्यूड बेसिस अपने आप को बचा सकें। इस समय पर माननीय प्रधानमंत्री जी की काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स में की हुई अपील के संबंध में हम एक विषय फिर आप लोगों की दृष्टि में लाना चाहेंगे। वाइल एक स्थाई पर रेगुलेटरी एक्टिविटीज का एक रोल है, लेकिन शुरू से हमारी कोविड की लड़ाई समाज को साथ लेकर होल ऑफ गवर्नमेंट, होल ऑफ सोसाइटी अप्रोच से करने वाली लड़ाई है। माननीय प्रधानमंत्री जी ने कई बार इस विषय में कहा है कि एक जन आंदोलन लाना है कोविड से लड़ने की इस लड़ाई में। तो उस समय पर एक वीडियो जो कि सोशल मीडिया पे बड़े विस्तृत रूप से सर्कुलेट हो रहा है, हम आप लोग की दृष्टि में लाके दिखाना चाहेंगे और यह पूछना चाहेंगे कि क्या जरूरी नहीं है कि हम सब लोग सही कार्य करें, हम सब लोग ध्यान रखें, ये देखें कि क्या हमारा जो यह कार्य है, जो एक्टिविटीज हम कर रहे हैं, वह कोविड सेफ है या नहीं है। इस विषय में इस वीडियो को मैं आप सबके सामने प्रस्तुत करना चाहूंगा। यहाँ यह जरूरी है, हम कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर के समय पर जब भी बात करते हैं, 3 विषयों पर हम एक कंटिन्यूड बेसिस पर बात करते हैं। यूज ऑफ मास्क, 2 गज की दूरी, और साथ में हमने हमेशा कहा है कि हम हैंड हाइजीन और एनवायरमेंटल हाइजीन का पालन करें। हम आपके द्वारा फिर से विनती करना चाहते हैं, इस टाइप का कोई भी बिहेवियर, इज इट नॉट एन ओपन इन्विटेशन फॉर वायरस टू इन्फेक्ट अस? क्या यह ओपन इन्विटेशन वायरस के लिए नहीं कि आप हमें इन्फेक्ट कीजिए? क्या जरूरी नहीं कि हम समझें कि स्प्रेड ऑफ इन्फेक्शन कम्युनिटी में हमारे इस एक्टिविटी, लैक ऑफ फॉलोअप ऑफ कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर से लिंक्ड है? हमें सबको फिर भी यह समझने की जरूरत है कि हम अभी भी सेकेंड वेव पूरी नहीं हुई है, हम अभी भी सेकेंड वेव से डील कर रहे हैं। हम सबके लिए जरूरी है कि हम इंट्रोस्पेक्ट करें कि क्या हम एक मिसप्लेस बिलीफ, क्या हम एक यह फैक्ट कि देश में अगर रेस्ट्रिक्शंस को कम किया जा रहा है, रिलैक्सेशन को बढ़ाया जा रहा है, तो ये ना माने कि कोविड खत्म हो गया है। कोविड का खतरा अभी भी हमारे सामने बना हुआ है। Prime Minister Narendra Modi on Friday chaired high-level meeting to review ramping up of oxygen supply across the country. More than 1,500 PSA oxygen plants are coming up across the nation, which includes contribution from PM CARES as well as various ministries and PSUs. PM instructed the officials to ensure that these plants are made functional at the earliest and to work closely with the state governments for the same. Bureau Report, Got 365. Now for the weather. Thunderstorms accompanied by lightning are very likely at isolated places on the 9th of July. 10th, 11th, 12th and 13th of July will also see very heavy to heavy rainfall in the state. Weather warning, North, South Goa. Heavy to very heavy rainfall very likely at isolated places on 9th and 10th July. Thunderstorms accompanied with lightning very likely at isolated places on 9th July. Heavy rainfall, very heavy rainfall very likely at isolated places on 11th of July. Heavy to very heavy rainfall very likely at a few places on 12th and 13th of July. Fishermen's warning for Maharashtra Goa coast up to 75 kilometers. Squally weather with wind speeds reaching 45 to 55 kilometers per hour, gusting to 65 kilometers per hour, likely to prevail over South Maharashtra Goa coast on 10th July to 13th July. Fishermen are advised not to venture into these areas during above mentioned period. Beyond 75 kilometers, strong winds with wind speeds reaching 45 to 55 kilometers per hour, gusting to 65 kilometers per hour, likely to prevail over southwest and west central Arabian Sea from 9th July to 13th July. Strong winds with wind speeds reaching 40 to 50 kilometers per hour, gusting to 60 kilometers per hour, likely to prevail over North Arabian Sea, adjoining Gujarat coast from 11th July to 13th July. Beyond 75 kilometers, strong winds with wind speeds reaching 40 to 50 kilometers per hour, gusting to 60 kilometers per hour, likely to prevail over Kerala, Karnataka coast, Lakshadweep, adjoining Southeast Arabian Sea on 9th July. Strong winds with wind speeds reaching 45 to 55 kilometers per hour, gusting to 65 kilometers per hour, likely to prevail over
Komori area from 10th July to 13th July. Fishermen are advised not to venture into these areas during the above mentioned period. Panji city, 24 hours. A few spells of rain, short intense spells very likely. Max minimum temperatures 29 degrees centigrade and 24 degrees centigrade. 48 hours. A few spells of rain, short intense spells very likely. Max minimum temperatures 29 degrees centigrade and 24 degrees centigrade. Murmugaon city, 24 hours. A few spells of rain, short intense spells very likely. Max minimum temperatures 29 degrees centigrade and 24 degrees centigrade. 48 hours. A few spells of rain, short intense spells very likely. Max minimum temperatures 29 degrees centigrade and 24 degrees centigrade. Rainfall in CM: Panji 5, Dabolni 5, Mapsa 4, Old Goa 4, Murmugaon 4, Perne 3, Sakli 2, Kankon 1, Kepe 1, Sangye 1, Margaon 1. Farmers Weather Bulletin: North Goa. Moderate rainfall very likely at most places on 9th and 10th July. Moderate to heavy rainfall very likely at most places on 11th, 12th and 13th July. Winds of speed around 40 km per hour very likely on 11th, 12th and 13th July. South Goa. Moderate rainfall very likely at most places on 9th and 10th July. Moderate to heavy rainfall very likely at most places on 11th, 12th and 13th July. Winds of speed of around 40 km per hour very likely on 11th, 12th and 13th July. Goa 365 Bureau with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook, Goa365 TV. And don't forget to subscribe to our YouTube channel, Goa365 TV, or download our app, which is available on both Android and iPhones, to watch all the latest news and updates on your mobile. Take care, stay safe, and keep watching Goa 365.